तुझो हांव मोग करता, तुझो हांव मोग करता जेजू, तुझो हांव मोग करता आतां आनी सदां। तुज्या पांयां थळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव फाटीं सरसोना। तुज्या पांयां थळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव फाटीं सरसोना। तुका देवा बापा जिवेर दिल्ल्या सदेवंता, सर्गा संसारार रास करतेल्या महिमा तुका येरसनारा। प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता, मौनी जाल्या दैवी शब्दा, संसाराक उजवाड आनायिल्ल्या अर्घा तुका सोडवून दारा। तुका परक्लिता जिवीत दिवच्या बळगो
मनशाक नवे रुपी दिल्या स्तुती तुका करपे वता स्तुती महिमा स्तुती धनिया स्तुती महिमा स्तुती धनिया महिमा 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 अर्का धनिया अर्का सुमिया स्तुति महिमा स्तुति धनिया हाथ बारून हालेलुया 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 आमचे दोळे धांपून हात जोडून आमकां आमी जेजू मुखार हाडया तुमकां आमी जेजू मुखार हाडा तुमचे दोळे धांपून खंय आसात म्हणलें चिंते नाकात कोण आसा तुमी आसात म्हणलें ते मतीक व्हरा तुमकां तुमी संवसारांत तावन तुमकां तुमी संवसाराच्या राटावळींत तावन तुमकां तुमी संवसाराच्या चिंतनांत तावन तुमकां तुमी तुमच्या कुडीच्या अस्कतकाय तावन पिडे शिडे तावन तुमकां तुमी ह्या घडये तुमचे कितें कश्ट घेवन आयल्या त्या कश्टांत तावन विंगड करा आनी तुमकां तुमी जेजू मुखार हाडा म्हज्या जेजूक हांवें पळयस म्हज्या जेजूक हांवें मेळास म्हज्या जेजू सवाय हांवें आसास म्हज्या जेजू सवाय हांवें रावास म्हज्या जेजू सवाय चलास म्हज्या जेजू सवाय बसून हांवें जेवीस म्हज्या जेजूक हांवें आयकास म्हज्या जेजूक हांवें जाणा जायस पूण हो वेळ जेच्या पांया तळार रावंक आसूंक ताका आयकूंक जाणा जावंक ताजो मोग आपणावंक तो संतोश जोडूंक ताचे उल्हास बगूंक ताजो परजळ आमच्या मुखामळाचेर परजळ असो करूंक खुशीवर सुम्या सुम्या काडचो एक दीस हेर दिसां प्रास वर्तो दीस आमी आमकां जेच्या पांया तळार हाडया ताच्या पांया तळार आमी बसया आमच्या दोळ्यांत आपूण हात उक्ते दवरून आमी बसया तुमी चिंतना संवसारांत तावन पयस करा जेजू थंय हाडा हो वेळ तुमी जेजू आसा म्हणलें हर एक घडी म्हणल्यार बरी जेजूच्या पासल्यांत वेंगेंत ताच्या गोपांत आसा म्हणलें तुमी समजून ताच्या मुखार बसा ती दादोस काय वर्ती संवसाराच्या खंयच्याच सुखाक खंयच्याच जाग्याक ती सरी करूंक जायना देखून सुद्दां वितराय म्हणटा न्ही सोम्या सोम्या काडचो एक दीस हेर दिसां प्रास काडच्या हेर दिसां प्रास वर्तो दीस भोव मोलाद एक दीस आज आमी भागी आमी आसा सोम्याच्या पांयां तळा सगळो संवसार देवाक विसरून संवसाराच्या ग्रेसक्या फाटल्यान खाना जेवणा फाटल्यान क्षणिक सुखा फाटल्यान गेला पण आमकां निरंतर शांती समाधान दिवन सो जेजू सदां काळ आमचे सवय आसो जेजू ताच्या पांया तळा येवंक रावंक आयकूंक बसूंक ताणें आमकां फाव केलो जेजून म्हणान की तुमची कंत बेजाऱ्या म्हाका सोडा हांव तुमचें जतन घेता देखून संपूर्ण तरान तुमकां तुमी जेजूक समर्पीत करा जेच्या पांया तळा हाडा तो संतोष आपणया तो उल्हास जोडा
तुमची स्थितिमंतां जेजू मुखार तुम्ही हाडा. सोम्या सवय काडचो एक दीस. हे दीस सांपरास व्हरता तो दीस. सोम्या संगी रावलोलो तो दीस. जिणेन म्हज्या मोलाद एक दीस. जेजूच्या मोगांत हांव रावतां. जेच्या वेंगेंत हांगासर हांव न्हिदतां. जेजू म्हाका धलयता. जेजू म्हाका न्हिदयता. ताजे थंय मात्र म्हाका शांती लाभता. ताज्या वेंगेंत, ताज्या गोपांत, ताज्या आसऱ्यांत, शांतीच्या बंदरांत हांव लिपलां. इंस आपणावंक, जोडूंक, बगूंक ह्या वेळार आमी कुशी वरया जेजूच्या पांयांत तळा. Somia sovem kaçso ek dis Herodisa prasvorto dis Somia sangiraulo dis Jenien moja mola dek dis Somia sovem kaçso ek dis Herodisa prasvorto dis Somia sangiraulo dis Jenien moja mola dek Jesucia mogha taurauta Jesucia venge taunitta Jesucia moga taurauta Jesucia venge taunitta Tomaka dhalaita Tomaka nidhaita Tomaka dhalaita Tomaka nidhaita Shanticha bondra kaupauta Shanticha bondra kaupauta Somia cabe merso todis Boso phit sundar todis Somia lagi ulau sodis Sausaran mai me sodis Somia cabe merso todis Shobhit sundar todis Somya lagi ulo sodis Sausaran mai me sodis Jesucia moga taurauta Jesucia venge taunitta Jesucia moga taurauta Jesucia venge taunitta Tomaka dhalaita Tomaka nidhaita Tomaka dhalaita Tomaka nidhaita Shanticha bondra kaupauta Bandra kapauta
कवे पोळ्यो सोदीस सूर्या प्रास्पर जोळीत दीस सोम्या कवे ऐको सोदीस सर्वदेशा प्रस्फुत्तिं दीस सोम्या कवे पोळ्यो सोदीस सूर्या प्रास्पर जोळीत दीस सोम्या कवे ऐको सोदीस सर्वदेशा प्रस्फुत्तिं दीस जेजूच्या मोगात रावता जेजूच्या वेंगेत हांव न्हिदता जेजूच्या मोगात हांव रावता जेजूच्या वेंगेत हांव न्हिदता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बंदराक हांव पावता शांतीच्या बंदराक हांव पावता सो एक दीस हेरोदेसा प्रास्वरतो दीस सोम्या संगी रावलो दीस जिणेन म्हज्या मौलादेक दीस सोम्या सगळें काडसो एक दीस हेरोदेसा प्रास्वरतो दीस सोम्या संगी रावलो दीस जिणेन म्हज्या मौलादेक दीस जेजूच्या मोगात रावता जेजूच्या वेंगेत हांव न्हिदता जेजूच्या मोगात हांव रावता जेजूच्या वेंगेत हांव न्हिदता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बंदराक हांव पावता शांतीच्या बंदराक हांव पावता शांतीच्या बंदराक हांव पावता शांती जेजूच्या पांयांतळा खरी शांती तुका आनी म्हाका आमकां मेळटा जेजूच्या पांयांतळा हो संवसार तुका म्हाका आमकां समाधान दिवंक शकना भाव भयणीनो संवसाराची ग्रेस काय वडवीकाय तुका आनी म्हाका आमकां समाधान दिवंक शकना संवसारांत तुवें आनी हांवें आमी कितलें खामायल्यारी जोडल्यारी ती आमकां समाधान दिवंक शकना संवसारांतल्या कितल्याय मनशांची इश्टागात आमी जोडल्यारी तुका आनी म्हाका आमकां समाधान मेळना संवसारांतल्या खंयच्याय संभ्रमांत दाबास जेंत आमी भाग घेतल्यारी तें समाधान आमकां मेळना खरें समाधान मेळटा जेजूच्या पांयांतळा
खरी शांती तुका आनी म्हाका आमकां लाभता जेजूच्या पांयां तळा. देखून जेजू आपल्या शिसांक येवन मेळटा आनी म्हणटा शांती तुमकां. भियेल्ल्या कावजेल्ल्या घाबरलेल्या शिसांक कुडांत भितरल्यान खेळ घालून बसयल्ल्या शिसांक जेजू येता आनी म्हणटा शांती तुमकां. एफेसकारांक बरोवन सांत पावल सांगता देवूच तुमची शांती. गिदियोनाक देवान सांगलें जंयसर ताका देवाची वळख जाली त्या जाग्यार देव आमची शांती म्हणून ताणें बरयलें. एमावासाच्या वाटेर तरतरोन भियान कावजेन सैर भयर जावन येतल्या शिसांक जेन्ना जेजू मेळ्ळो तांकां शांती लाभली. जेजूक निकेपिल्ल्या त्या जाग्यार जेजूची निर्जीव कोडो त्या लावंक माखूंक आयिल्ल्या मरी मागदलेनाक जेन्ना जेजू भेटलो तेन्ना शांती मेळ्ळी. त्या तिबेरिया सरोवरांत मासली धरूंक गेल्ल्या वेळा कांयच मेळनातल्या वेळा जेन्ना जेजू तांकां दिश्टीक पडलो तेन्ना तांकां शांती मेळ्ळी. कुर्सार उमकळा आसलेल्या जेजूच्या बगलेन आसलेल्या त्या सोरां पैकी एकल्याक जेन्ना जेजून ताका आजूच तूं म्हजे सवें वैकुंठांत आसतलोय म्हळें तेन्ना ताका शांती मेळ्ळी. जेन्ना तूं जेजूक भेटताय तेन्ना तुका शांती मेळटा. जेन्ना तूं जेजूच्या पांयां तळा बसताय तुका शांती मेळटा. जशें मरयेक मेळ्ळी जेजूच्या पांयां तळा बसून ताका आयकत आसतना. बाळका जेजूक त्या तेंपलांत भेटोंक गेल्ल्या वेळार जेन्ना त्या बाळका पळयलें सिमियावन तेन्ना ताका शांती मेळ्ळी. त्याच तेंपलांत अन्ना नांवाची ती प्रवादीन जेन्ना तिका जेजूक पळोवनचे भाग मेळ्ळें तिका शांती मेळ्ळी. जेन्ना तुका जेजूक वळखोंक जेजूक भेटोंक जेच्या पांयां तळा आसूंक रावोंक तुका अवकाश मेळटा तुकाय मेळटा शांती. तीच शांती तेंच समाधान तुका आनी म्हाका आमकां आसा जेजूच्या पांयां तळा. तीच शांती हांवें आपणायल्या जेजूच्या पांयां तळा. देखून आज संतोशान जेजू म्हजो स्वामी देखून सदांच गायता हांव. आज धैर्यान जेजू म्हजो धनी म्हणून सगळ्यांक सांगता हांव. आज जेजू म्हजो खरो गोवळी देखून पाटलाव ताजो करता हांव. आज जेजू खरोच गुरू शिक्षक म्हणून ताजे तावन शिकता हांव. जेजू म्हजो उजवाड देखून ताच्या उजवाडान चलता हांव. जेजूस म्हजो शेवट म्हणून ताका पळोवन संवसाराक पाठ करून चलता हांव. देखून आज जेजूक वळखाल्ली भागी, जेजू सत्मानची भागी, जेजू मोखरची भागी मात्र जेच्या पांयां तळे येवन हांगासर हप्त्यांत एक दीस तरी जेच्या पांयां तळे बसची आमी निजायकी भागी. देखून ताका आमी आमचो स्वामी म्हणून स्विकार केला. देखून हें गायन आमी करता आसतना संतोशान आमी करया. जेजू म्हजो स्वामी देखून सदांच गायता हांव. जेजू म्हजो धनी म्हणून सगळ्यांक सांगता हांव. जेजू म्हजो स्वामी, जेजू म्हजो धनी, जेजूस म्हजो देव म्हणून सगळ्यांक गाजता हांव. म्हणून हांगा आसले आमी सगळे भावार्थ उसारूंक कशी वरया. म्हजो स्वामी देखून सदांच गायता हांव.
जेजू म्हजो धनी म्हणून सगळ्यांक सांगता हांव जेजू म्हजो सोमी देखून सदांच गायता जेजू म्हजो धनी म्हणून सगळ्यांक सांगता हांव जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी जेजूस म्हजो देव म्हणून सगळ्यांक गाजता हांव जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी जेजूस म्हजो देव म्हणून सगळ्यांक गाजता हांव जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्यासो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्या कावे सेवा ताच्या राजासो करच्या कावे म्हज्या पेल्यासो जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्यासो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्या कावे सेवा ताच्या राजासो करच्या कावे म्हज्या पेल्यासो म्हजो गवळी देखून पाटलाव करता जेजू म्हजो गुरू म्हणून बरें शिकता जेजू म्हजो गवळी देखून पाटलाव करता जेजू म्हजो गुरू म्हणून बरें शिकता जेजू म्हजो गवळी जेजू म्हजी सावळी जेजूस म्हजो राखणो म्हणून धैर्यान सांगता जेजू म्हजो गवळी जेजू म्हजी सावळी जेजूस म्हजो राखणो म्हणून धैर्यान सांगता जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्यासो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्या कावे सेवा ताच्या राजासो करच्या कावे म्हज्या पेल्यासो जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्यासो ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्या कावे सेवा ताच्या राजासो करच्या कावे म्हज्या पेल्यासो म्हजो उजवाड देखून धैर्यान चलता जेजू म्हजो शेवट म्हणून संतोष पावता जेजू म्हजो उजवाड देखून धैर्यान चलता जेजू म्हजो शेवट म्हणून संतोष पावता जेजू म्हजो उजवाड जेजू म्हजो आदार जेजूस म्हजो इश्ट म्हणून पत्योन रावता जेजू म्हजो उजवाड जेजू म्हजो आदार जेजूस म्हजो इश्ट म्हणून पत्योन रावता जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्यासो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्या कावे सेवा ताच्या राजासो करच्या कावे म्हज्या पेल्यासो जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्यासो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्या कावे सेवा ताच्या राजासो करच्या कावे म्हज्या पेल्यासो जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्यासो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्या कावे सेवा ताच्या राजासो करच्या कावे म्हज्या पेल्यासो
आयच्या दिसा देवाचे उतार ऐकून आम्ही 7 जाणां झाल्या. जेसच्या त्या कोंबाक पुडटली ती, ताच्या मुळांतान उपज जातली ती. तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिवंक, तुका आनी म्हाका आमकां उजवाड दिवंक, तुझे ते म्हणजे ते आमच्या ते खरी देवाची भिरांत हाडूंक, संवसारात शांती स्थापन करूंक, आमच्या जण एकल्याच्या कुटुंबांनी एकवट वाडोवंक आनी चडोवंक. त्या कोंबऱ्यातून पुढची एकच कोंबरी थारान ताचे तावन सडवण ताचे तावन सुटका केवल ताचे तावन. आणि तो जावन आसा तुजो म्हजो आमचो स्वामी. आज तुमकांच तुमी ताका समर्पित करा भाव भयणीनो. सगळ्यांनी तुमचे जिवीत ताका समर्पित करा. तुमच्यो गरजो ताच्या पांया तळ हाडा. कितें सांगूंक आसा ताका सांगा, कितें विचारूंक आसा ताजे कडेन विचारा. कोणा खातीर मागूंक आसा तुमी तें सकट ताका सांगा. आज तुज्या कुटुंबांत कोणाक ताणें बुधबाळ दिसे ताका दिवंक सोडा. कित्याक अजापून बुद्ध दिनार तो. आज तुमची भुरगीं तुमच्या आयकनांत तुमच्या भुरग्यांक ताका समर्पित करा. कित्याक ससनीक बापोय तो. आज तुझ्या कुटुंबांत अजापां विचित्रां जायचे तर ताका सांगा. विचित्रां विस्मितां सर्या करचो देव तो. आज तुका या तुझ्या कुटुंबांत हर एकल्याक शांती समाधान जायचंय. ताचे सशी येया शांतीचो कुंवर तो. ताची वाट तयार करा. ताची वाट तयार करा. ताका तुझे थंय येवंक रावंक बिडार करूंक मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत येवन ठिकाणो करूंक तुमकां तुमी ताका समर्पित करा. खंय तो आसा थंयसर कितें ताणें बसलां तें सकट आसा. खंयसर जेजू आसा थंयसर शांती आसा, समाधान आसा. खंयसर जेजू आसा थंयसर मोग आसा, मैपास आसा. खंयसर जेजू आसा थंयसर दया माया काकळूत आसा. खंयसर जेजू आसा थंयसर एकवट आसा. खंयसर जेजू आसा थंयसर बोगसाणें आसा. खंयसर जेजू आसा थंयसर जिवीत आसा. खंयसर जेजू आसा थंयसर न्याय नीत आसा. खंयसर जेजू आसा थंयसर ल्हानविकाय, सोंसणीकाय आनी तशेंच दयाळाय आसा. देखून आज आमकांच आमी जेजूक समर्पित करया. जीवन म्हजें कानीक जावन दिता संतोषान. भक्तीपणे समर्पितां स्वीकार कर तूं हें दान. हस्त्या तोंडान हाडलां हांवें खरें बलिदान. मोगान स्वीकार कर तूं बापा जेजूच्या नांवान. इंगंदार म्हणटा आसतना तुमकांच तुमी जेजूक समर्पित करा. जेजूच्या नांवान तुमकांच तुमी बापाक भेटया. तुम्ही म्हणा नाकात, केवळ समर्पित जाया. तुमचे जिवीत अर्पित करा. आणि तुमकांच तुम्ही देवाक भेटयता आसतना कितें तुमची गरज आसा ती जेजूच्या पांया तळ हाडा. सुम्या म्हजे कश्ट, म्हजी कंत, म्हजी बेजाराय, म्हजी पिडा शिडा, म्हजी अस्कतकाय, म्हजे तें असल्यो वायट संवयो, हांवें आदारलेलीं पातकां, हांव खुशी व्हरतां हें सांडूंक सोडूंक, पूण खंयची एक वायट सकत म्हाका ती सोडिना. देखून सुम्या सक्कड हांव तुका भेटयतां, समर्पित करतां. स्वीकार कर बापा, स्वीकार कर. तुझ्या पुता जेजूच्या नांवान म्हाका स्वीकार कर बापा, स्वीकार कर.
मोजे काणीक जावून दिता संतोषा भक्ती पोणी समर्पिता स्वीकार करियेदा हस्त्या तोंडान हाडला हांवें खरें बलिदान मोगान स्वीकार करतो बापा जेजूच्या नांवान देवान मोजे काणीक जावून दिता संतोषा भक्ती पोणी समर्पिता स्वीकार करियेदा हस्त्या तोंडान हाडला हांवें खरें बलिदान मोगान स्वीकार करतो बापा जेजूच्या नांवान गे बापा स्वीकार कर गे बापा काणिकी गे बापा स्वीकार कर गे बापा काणिकी मोजे अर्पिता हांव ओडा उल्लासा ओडवीक तुजी गयता वत्या दबाजा गीतां गायनांनी करता तुजें आराधना सर्गा संवसारांत बापा जावं तुका मान काळीज मोजे अर्पिता हांव ओडा उल्लासा ओडवीक तुजी गयता वत्या दबाजा गीतां गायनांनी करता तुजें आराधना सर्गा संवसारांत बापा जावं तुका मान गे बापा स्वीकार कर गे बापा काणिकी गे बापा स्वीकार कर गे बापा काणिकी मोजें दिता तुका वत्या मोगान कळते पोणी भेटयता हांव त्या मोनान विश्वास पोणी करता सेवा सगळ्या आत्म्यान उर्जीत करून दिता तुका वोडमान सर्वस मोजें दिता तुका वत्या मोगान कळते पोणी भेटयता हांव त्या मोनान विश्वास पोणी करता सेवा सगळ्या आत्म्यान उर्जीत करून दिता तुका वोडमान गे बापा स्वीकार कर गे बापा काणिकी गे बापा स्वीकार कर गे बापा काणिकी गे बापा स्वीकार कर गे बापा काणिकी पाटी कितें घडलां म्हणलें चिंते नाका भावा चिंते नाका भयणी मुखार कितें घडोवंक आसा तें चिंतून पळय हाच्या पयलीं कितें आदार लाय त्या विशयान चिंते नाका
ह्या फुडां कितें आदारूंक आसा करूंक आसा तें चिंतून पळय. होगडायिल्ल्या वेळा विशयांत खंत काडिनाका, उरिल्ल्या वेळार कितें करूंक जाता पळय. जायतीं वर्सां हांवें विबाडलीं म्हणून चिंतिनाका, उरिल्लीं कितलीं वर्सां आसात हांवें कशें ती सोम्याक भेटोव्यात म्हणलें चिंतून पळय. तोमासा बरी दुबाव नाका, भावार्थान सत मानून पळय. दावीद राय भशेन संवसारांत ताका सक्कड आसलें जाल्यार ते कांयच न्ही म्हूण चिंतलें ताणें. कित्याक सोमीस म्हजो सर्वस्व आनी सोमीस म्हजें जिवीत म्हणून ताणें चिंतून सोम्याक ताणें सदां काळ ताचे मुखार दवरलो. देखून तुज्या म्हज्या आमच्या हर एकल्याच्या जिविताचो शेवट जावन आसा जेजू. तुका आनी म्हाका हांगा आसल्या हर एकल्याक सदां काळ उरचें बाळचें जिवीत जावन आसा जेजू. देखून आज खुशीवर भावा, खुशीवर भयणी, सगळ्या काळजान ताचो मोग करूंक, सगळ्या काळजान ताची सेवा करूंक, सगळ्या सक्तेन ताका नावाडूंक, सगळ्या आत्म्यान ताका परगट करूंक. तितलेंच तुवें केल्या पुरो, तुका कितेंच कांय सुवनें जावचें ना, कितेंच विसारची गरज ना. सोदा तुमी पयलें सर्गीचें राज सक्कट तुमकां दितलो म्हणान देवान, आनी तें सर्गीचें राज जोडिचें जाल्यार तुमची जिणी बदला आनी सोम्याची वाट तयार करा म्हणलें तें उतार आज आमी आयकलें. आज जेजूक तुजे थंय येवंक तूं वाट उक्ती करता येता, तुजी पिडा धांवता. आज तुज्या कुटुंबांत जेजूक तूं येवंक वाट उक्ती करता जाल्यार असमाधान धांवता. आज जेजूक तुज्या मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत येवंक तूं वाट उक्ती करताय तर सर तरची खंत बेजाराय इराराय भिरांत कावजेने आकांत लज अमर्याद तुज्या तान पयस सरता. ह्या घडये सगळ्या म्हज्या काळजान मोग करता बापा, सगळ्या म्हज्या मनान आयकाता तुका, सगळ्या म्हज्या सक्त्यान नांव वाडटा तुका, सगळ्या म्हज्या आत्म्यान वाखाणटा तुका म्हणून जेजू मुखार आमी सगळीं दिंबी घालया. बापा सर्गींच्या, बापा मोगाच्या, बापा सर्वांच्या, बापा ससनाच्या, तशें सगळ्या म्हज्या काळजान तुजो मोग करता जेजू, सगळ्या म्हज्या मनान तुका आयकता जेजू, सगळ्या म्हज्या सक्त्यान तुका नांव वाडटा जेजू, सगळ्या म्हज्या आत्म्यान तुका वंदिता जेजू म्हणून सगळ्या जिवितांत जेजूक तुजो मोग करूंक, ताका आयकूंक, ताका नांव वाडूंक, ताका आराधन करूंक खुशी वरया. तशेंच जें कितें आज आमी आयकलें म्हज्या उपरांत येता तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो म्हणलें तें सत मानून घेवया. देखून सगळ्या आमच्या आत्म्यान वयता आनी तुका म्हाका आमकां दिल्ल्या त्या पवित्र आत्म्याच्या ध्यानान ह्या घडये बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक त्रिएक देवाक आमी गायन करया. तुमच्या बुकांत Q7 पेज 103, Q7 पेज 103. सगळ्या म्हज्या काळजान मोग करता बापा, सगळ्या म्हज्या काळजान तुजो मोग करता जेजू, सगळ्या म्हज्या काळजान तुका वळखता आत्म्या. सगळ्या म्हज्या काळजान मोग करता बाबा,
सगळ्या म्हज्या मनान आयकता तुका सगळ्या म्हज्या सक्तेन वाडटा तुका सगळ्या म्हज्या आत्म्यान वाकणटा तुका बापा सर्गींच्या बापा मोगाच्या बापा सर्वांच्या बापा ससनाच्या बापा सर्गींच्या बापा मोगाच्या बापा सर्वांच्या बापा ससनाच्या सगळ्या म्हज्या काळजां तुजो मोग करता जेजू सगळ्या म्हज्या मोनान तुका आयकता जेजू सगळ्या म्हज्या सक्तेन तुका नावाडटा जेजू सगळ्या म्हज्या आत्म्यान तुका वंदिता जेजू सगळ्या म्हज्या काळजान तुजो मोग करता जेजू सगळ्या म्हज्या मोनान तुका आयकता जेजू सगळ्या म्हज्या सक्तेन तुका नावाडटा जेजू सगळ्या म्हज्या आत्म्यान तुका वंदिता जेजू जेजू मोगाळा जेजू दयाळा जेजू आमारा शांतीच्या कुंवारा जेजू मोगाळा जेजू दयाळा जेजू आमारा शांतीच्या कुंवारा सगळ्या म्हज्या काळजान तुका वळखता आत्म्या सगळ्या म्हज्या मोनान तुका आशेता आत्म्या सगळ्या म्हज्या सक्तेन तुका दिवसता आत्म्या सगळ्या म्हज्या आत्म्यान तुका आवडेता आत्म्या सगळ्या म्हज्या काळजान तुका वळखता आत्म्या सगळ्या म्हज्या मोनान तुका आशेता आत्म्या सगळ्या म्हज्या सक्तेन तुका दिन वाजता आत्म्या सगळ्या म्हज्या आत्म्यान तुका आवडेता आत्म्या आत्म्या सताच्या आत्म्या नितीच्या आत्म्या कृपेच्या आत्म्या देण्याच्या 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 या घडी आमकां समी जेजू मुखार हाडया आमचे सर पातकां ताज्या मुखार आमी वळखून घेवया जायते फावटी आमी ताका सांडिल्लो पूण ताणें आमकां सांडूंक ना ह्या वेळार आमच्या भयणीक लोनाक आमच्या भावाच्या मातियास मेंडोन्साच्या पत्नीक जेजू मुखार आमी हाडटा तिने जेजू विरोधिया जेजूच्या सेवाका विरोधिया देवाचे उतर प्रगट करतल्या विरोध कितें म्हणा ते सकड आज जेजूच्या नांवान आमी तिका बक्षिता ह्याच वेळार जेजू तिका आपडटलो म्हणून भरवसो भावार्थ पातयेन आमी उसारता ह्याच घडये ती मोतीर येतली सकडां वळखतली
आनी बेगीनच जेजूच्या पांया तळा जेजू तिका हाडटलो म्हणलो बरोसो आमी उसारता. वय जेजू ते आमच्या बहिणीक लोनाक तुज्या नांवान ह्या तुज्या एकवटांत हांगासर असल्यासर भाव भयणीच्या एकवटांत आमी घेता. हांगा असल्या भाव भयणीच्या मोगान तिका आमी घेता. हांगा असल्या भाव भयणीच्या उजवाडान तिका आमी घेता. आनी आमच्या भावान मातयेसान तुका सत मानलेल्या वरवीं तुजें उतार तें सांगलां तूं सत मान तूं आनी तुजें घराणें बचाव जातलें म्हणलें तें उतार आयच्या दिसा सत जाता म्हणून आमी सत मानता. हे आमच्या भावा सांगता ताची पतीन आमची बहीण लोना तांच्या भुरग्यांक घेवन हांगासर वेगळी तुज्या पांयां तळी येवन तुका साक्ष दितलें परगट करतलीं तुका वाखाणटलीं महिमा दितलीं म्हणल्यार बरवशान तिचेर तिच्या पतीचेर आमच्या भावा मातयेसाचेर आनी तांच्या भुरग्यांचेर आनी हांगा आसल्या आम्हा सर्वांचेर तुजो आशिर्वाद आमी मागता. बेसांव घाल सुमी आमचेर बेसांव घाल. जेजू सोम्या जेजू जेजू सोम्या जेजू बेसांव घाल सोम्या जेजू बेसांव घाल सोम्या जेजू सर्वे स्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सोबे आसूं सर्वपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे सर्वांचेर तुमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर आनी प्रत्येक जाण ते आमच्या बहिणीच्या लोनाचेर आनी कोणा खातीर तुमी हांगासर मागलां तांचेर सर्वांचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वसोन्यांत क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार जेजू म्हजो देव जेजू म्हजो देव म्हजो मोग करता जेजू म्हजो देव दीस रात राखता जेजू म्हजो देव हर एक दीस सांबाळता जेजू म्हजो देव सगळ्या काळजांत हांव मोगता सुख करता.